नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्यांत तिसरो जिल्लो स्थापन करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. तिसरो जिल्लो बेगीनूच स्थापन जातलो, मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या माहिती. केंद्र सरकाराचे प्रकल्प हे जनतेच्या बऱ्याक आशिल्ल्यान ताका विरोध करप योग्य न्हय, पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांचें मत. वाहन चालक परवान्याचो नूतनीकरण काळ वाडोवपाची येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांची मागणी केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी केल्या मान्य. तियात्र ह्या कला प्रकाराक युनेस्कोची मान्यताय मेळोवपा खातीर राज्य सरकार खासा यत्न करतले, अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी तियात्र अकादमीच्या शिष्टमंडळाक दिलां उतर. आतां पुराय खबरो. राज्यांत तिसरो जिल्लो स्थापन करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. तिसरो जिल्लो बेगीनूच स्थापन जातलो, अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पर्वरी मंत्रालयांत मंत्रिमंडळ बसके उपरांत उलयतना तांणी ही म्हायती दिली. नोकर भरतीची प्रक्रिया सुरूच आसा. ह्या 2 म्हयन्यांत नेमणुकीची पत्रां दिवचे ना. एप्रील सावन नोकरीची नेमणूक पत्रां दिवपाक सुरवात जातली. गोंय पुलिशींत वरिश्ठ श्रेणी अधिकाऱ्यांची 6 पदां तयार करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच खण खात्यान कंत्राटी पद्दतीचेर 15 पदां भरपाकूय मान्यताय दिल्या. खण म्हाल्याचे पावणीची प्रक्रिया सुटसुटीत करपा खातीर खण धोरणांत दुरुस्ती जातली. गोरवां चिकित्सा महाविद्यालयाचे प्राचार्य पदाचेर डी आंतोनियो हांची कंत्राटी पद्दतीचेर नेमणूक केल्या, अशी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळ बसके उपरांत सांगलें. गोंय सरकाराच्या वस्तू संग्रहालय संचालनालयान बिहार वस्तू संग्रहालय पाटणा हांच्या जोडपालवान 10 ते 31 जानेवारी 2025 मेरेन आर्ट गॅलरी, संस्कृती भवन, कला आनी संस्कृती संचालनालय पाटो हांगा सीता बिहाराची कन्या, सीता द डॉटर ऑफ बिहार ह्या विशयाचेर लोककला प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. लोककला प्रदर्शनाचें उक्तावण 10 जानेवारीक सांजेच्या 4:30 वरांचेर पद्मश्री विनायक खेडेकर हांच्या हस्तुकीं जातलें. बिहार वस्तू संग्रहालयातले महानिदेशक अंजनी कुमार सिंग, गोंय सरकारच्या वस्तू संग्रहालय संचालनालयाचे संचालक डॉ वासू एम उसपकर उक्तावण कार्यावळीक उपस्थित आसतले. प्रदर्शन लोकां खातीर सकाळीं 10 ते सांजेची 6 वरां मेरेन उक्तें आसतलें. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन ह्या संस्थेन घडोवन हाडिल्ली विचारवेध ही व्याख्यानमाळ आयजसावन गोमंत विद्या निकेतन सभाघरांत सुरू जाल्या. आयज व्याख्यानमाळेंत सेव्ह लायफ फावंडेशनाचे संस्थापक पियुष तिवारी हांचे रस्त्यावेले अपघात आनी युवक ह्या विशयावेलें व्याख्यान सदांच चालू आसा. अनुवर्सा ह्या व्याख्यानमाळेचें हें 25वें वर्स आसा. 12 जानेवारी मेरेन ही व्याख्यानमाळ चालू आसतली, अशी माहिती विद्यानिकेतन संस्थेचे सचीव आनंद मसूर हांणी दिली. फाल्यां 9 तारखेक ह्या व्याख्यानमाळेंत नामनेच्यो अभिनेत्री चिन्मयी सुमीत हांचे मातृभाशा आनी शिक्षक ह्या विशयाचेर, 10 जानेवारीक कोंकणांतले पर्यावरण रक्षक प्रसाद गावडे हांचे रानमाणूस ह्या विशयावेले, तर 11 जानेवारीक शास्त्रीय गायिका मानसी प्रसाद हांचे शास्त्रीय संगीताची प्रासंगिकता, जाल्यार 12 जानेवारीक विष्णू गायकाच्यो सदिच्छा दूत म्हणून काम केल्ली गौरी सावंत हांचें मी आनी म्हजा प्रवास ह्या विशयाचेर व्याख्यान जातलें. दर दिसा सांजवेळा 6 वरांचेर ही व्याख्यानां सुरू जातलीं. केंद्र सरकारचे प्रकल्प हे जनतेच्या बऱ्याक आशिल्ल्यान ताका विरोध करप योग्य न्हय, अशें मत पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी उक्तायलां. शांतीनगर दाबोळे हांगा रेल्वे ओव्हरब्रिज नव्या पुला खातीर पायपलायन घालपाच्या कामाची सुरवात केल्या उपरांत उलयतना मंत्री गुदिनो हांणी म्हळें की केंद्र सरकाराच्या चडशा प्रकल्पांक गोंयांत सुरवेक विरोध जाला, पूण प्रकल्प पुराय जातकच विरोध करपीच ताचो फायदो करून घेतात. कोंकण रेल्वेक सुद्दां सुरवेक असोच गोंयांत विरोध जाल्ली, अशी याद पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी ह्या वेळार करून दिली. आमदार दाजी साळकार हांणी ह्या वेळार उलयतना वाडटी लोकसंख्या आनी येरादारीचो विचार करीत जाल्यार नव्या पुलाची खऱ्यांनीच गरज आशिल्ली, अशें सांगतना फुडल्या 1 वर्सा भितर हो पूल बांदून तयार जातलो, अशी म्हायती आमदार दाजी साळकार हांणी दिली. प्रोटोकॉल मंत्री माविन गुदिनो हांणी 16व्या वित्त आयोगाचे अध्यक्ष अरविंद पनगारिया, 16व्या अर्थ आयोगाचे वांगडी अजय नारायण झा आनी 16व्या अर्थ आयोगाचे वांगडी मनोज पांडा हांकां गोंयांत पावतकच दाबोळे विमानतळार येवकार दिलो. येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांची वाहन चालक परवान्याचो नूतनीकरण काळ वाडोवपाची मागणी केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी मान्य केल्या. आतां हो काळ 1 वर्सा बदला 2 वर्सां केला. ह्या निर्णयाक लागून गोंयच्या आनी देशभरांतल्या वाहन चालकांक थाकाय मेळटली. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी मंगळारा दिल्लीत सगळ्या राज्यांच्या येरादारी मंत्र्यांची बसका घेतली आनी गोंया सयत सगळ्या राज्यांच्या येरादारी वेवस्थेचो नियाळ घेतलो. नितीन गडकरी 21 जानेवारीक गोंयांत येतले. मुरगांव बंदराक महामार्गाक जोडपी रस्तो आनी दाबोळी बोगमाळो जंक्शन ते केणीनगर मेरेन बांदिल्ल्या फ्लायओव्हराचें उक्तावण मंत्री गडकरी हांच्या हस्तुकीं जातलें. ह्या बसकेंत उलयतना मंत्री माविन गुदिनो हांणी गोंया खातीर म्हत्वाच्यो मागणी केल्यात. 20 लाख वा ताचे परस चड लोकसंख्या आशिल्ल्या राज्यांक केंद्रा कडल्यान वाहन चालक चांचणी केंद्रां दितात. गोंयची लोकसंख्या 20 लाखां परस उणी आशिल्ल्यान गोंया खातीर ह्या केंद्राक मान्यताय मेळूंक ना. हाची पळोवणी करून मंत्री गडकरी हांणी गोंयांत वाहन चालक चांचणी केंद्राक मान्यताय दिवची, अशें तांणी सांगलें. दर वर्सा वाहन चालक परवान्याचे 2 नूतनीकरण करचें पडटा. जायते ड्रायव्हर परवानो नूतनीकरण करपाक विसरतात, ताचो तांकां फटको बसता. देखून वाहन चालकांक 1 वर्सा बदला 3 वर्सां उपरांत परवानो नूतनीकरण करपाची संद दिवची, अशी मागणी गुदिनो हांणी केल्या. तांची मागणी मान्य करून परवानो नूतनीकरणा खातीर 2 वर्सांची मुजत दिल्या.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. अर्थीक वर्साच्या निमण्या 3 म्हयन्यांत अर्थसंकल्पीय तरतुदींतल्यान 20% परस चड खर्च करपाक आनी तशेंच नवी पदां तयार करपाक, फर्निचर, संगणक, झेरॉक्स मशीन, एसी, गाडयो विकतो घेवपाक सरकारी खात्यांक 31 मार्च मेरेन बंदी घाल्या. अर्थ खात्याचे अवर सचिव प्रणब भट हांणी हे विशींचें परिपत्रक जारी केलां. विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 6 आनी 7 फेब्रुवारीक जातलें. पूण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत 2025-26 वित्तीय वर्साचो अर्थसंकल्प मार्चांत सादर करतले. देखून दर वर्सा प्रमाण अर्थ खात्यान एक परिपत्रक जारी करून चालू अर्थीक वर्साच्या निमण्या 3 म्हयन्यांत सरकारी येवजणी वगळून अर्थसंकल्पीय तरतुदींतल्यान 20% परस चड खर्च करचो न्हय, तशेंच 31 मार्च मेरेन सरकारी नोकऱ्यांची नवी पदां भरची न्हय अशे निर्देश दिल्यात. तियात्र ह्या कला प्रकाराक युनेस्कोची मान्यताय मेळोवपा खातीर राज्य सरकार खासा यत्न करतले आनी हे संबंदी विधानसभेत थाराव मांडटले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तियात्र अकादमीच्या शिष्टमंडळाक हें आश्वासन दिलां. तशेंच तियात्र अकादेमी जाय मेरेन सांकवाळ कला भवनांत तियात्र अकादेमीक जागो दितले अशें उतर तांणी दिलां. तियात्र अकादेमीचे अध्यक्ष अँथनी बार्बोजा हांच्या अध्यक्षतेखाला शिष्टमंडळान मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन वेगवेगळ्या मागण्यांचें निवेदन सादर केलें. मागण्यांचो विचार करून त्यो सोडोवपाचें उतर मुखेलमंत्र्यांनी दिलें अशी माहिती अध्यक्ष बार्बोजा हांणी दिली. तियात्र कला गोंयची खाशेलेपण. ही कला राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार पावोवपाचे यत्न सरकार करतलो. अकादेमी वतीन तियात्र महोत्सव आयोजीत करतले. ह्या महोत्सवाक सरकार अर्थीक मजत करतलो. तियात्र भवना खातीर जमीन संपादनाची प्रक्रिया चालू आसा. जो मेरेन तियात्र भवन जायना तो मेरेन सांकवाळच्या कला भवनाचें सभाघर तियात्र अकादेमीक दितलें अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलें. अर्थसंकल्पात तियात्र अकादेमी खातीर चड निधी खातीर तरतूद करतले. राजस्थान, गुजरात, नागपूर आनी मुंबय हांगा तियात्राचे प्रयोग सुरू जाल्यात. हाचे वेल्यान तियात्राची लोकप्रियता सिद्ध जाता. तियात्र कलाकारांक पद्मश्री पुरस्कार आनी हेर राष्ट्रीय सन्मान मेळोवपाचो सरकार यत्न करतलो. भेट घेतिल्ल्या शिष्टमंडळात फादर डोएल डायस, अवितो पिरीस दी मिनेझीस, प्रदीप नायक, जिजस आंतांव, विलियम फर्नांडीस, अपोलिनो रिबेलो, आंतोनेट डिसोजा, पेद्रो वाझ, सायमन रिबेलो, वांगडी सचिव सुरेश दिवकार आनी विन्सी क्वाद्रूस हांचो आस्पाव आशिल्लो. मडगांवच्या गोमंत कला असोसिएशनान आपल्या 47व्या वर्धापन दिसा म्हळ्यार आयतारा 26 जानेवारीक अखिल गोंय आंतर उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालयीन कोंकणी कविता सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त त्या दिसा दनपारां 3 वरांसावन सुरू जातली. ह्या सर्तींत गोंयांतल्या खंयच्याय उच्च माध्यमीक आनी महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांक वांटो घेवपाक मेळटलो. सर्तकांक फक्त कोंकणींत स्वता बरयल्ली वा हेर आदी खंयच वाचूंक नाशिल्ली वा उजवाड येवंक नाशिल्ली कविता सादर करची पडटली. कवितेचें परीक्षण विशय, सादरीकरण, भाशा, आशय आनी वट्ट परिणाम ह्या निकशांचेर करतले. इत्सुकांनी आपल्यो प्रवेशिका 23 जानेवारी मेरेन मंगेश बोरकार, 32A आबाद फारिया रोड, मुरमुटी, मडगांव ह्या नाम्यार धाडच्यो वा gomantakalassociation@gmail.com ह्या ईमेलीर धाडच्यो अशें असोसिएशनान कळीत केलां. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्ण वेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हणून 1 तशेंच अनुवादक खबरावाचक म्हणून 1 अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयता. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती खातीर, अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो. पणजेच्या उक्ते मळब आनी इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेन 12 जानेवारीक पणजेच्या इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत लोककवी मनोहरराय सरदेसाय हांचेर अखिल गोंय इंटर कॉलेजिएट प्रश्नमंजुशा सर्त आयोजीत केल्या. दरेक महाविद्यालय 2 विद्यार्थ्यांचो आस्पाव आशिल्ल्या आपल्या पंगडाची नांवां धाडपाक शकतात. शिक्षक आनी आदल्या विद्यार्थ्यांक वांटो घेवपाक मेळचो ना. चड नोंदी जाली जाल्यार 11 जानेवारीक स्क्रिनींग सत्र जातलें. सर्तीचे वेळार वांटो घेवपी विद्यार्थ्यांक मोबायल, पेजर, फेसबूक, ईमेल आनी हेर गजाली वापरपाक मेळच्यो ना. ह्यो वस्तू वापरपी मेळ्ळे जाल्यार विद्यार्थ्यांक अपात्र थारायतले. निमणे फेरये खातीर फक्त 4 पंगड पात्र आसतले. ही प्रश्नमंजुशा सर्त मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जिविताचेर, वावराचेर आनी साहित्यीक योगदानाचेर आदारीत आसा. प्रश्नमंजुशा सर्तीचे नेम आनी अटी सर्ती आदी स्पश्ट करतले. पयले, दुसरे आनी तिसरे अशी 3 इनामां आसतलीं. आयोजकांचो निर्णय निमणो आनी बंधनकारक आसतलो. वांटो घेवपा आदी आपली नांवां 9 जानेवारी मेरेन व्हॉट्सॲप नंबर 9822159705 ह्या नंबराचेर जॉन आग्यार हांकां दिवची. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राज्यांत 3रो जिल्लो स्थापन करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. 3रो जिल्लो बेगीनूच स्थापन जातलो, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या म्हायती. केंद्र सरकारचे प्रकल्प हे जनतेच्या बऱ्याक आशिल्ल्यान ताका विरोध करप योग्य न्हय, पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हांचें मत. वाहन चालक परवान्याचो नूतनीकरण काळ वाडोवपाची येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हांची मागणी केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी केल्या मान्य. तियात्र ह्या कला प्रकाराक युनेस्कोची मान्यताय मेळोवपा खातीर राज्य सरकार खासा यत्न करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तियात्र अकादमीच्या शिष्टमंडळाक दिलां उतर. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.